देव बरो दीस तुमकां सुमेस्तांक. एक बापय आपणाच्या पुताक मोनो आनी बेरो देंवसार लागलेल्या त्या पुताक शिसा लागी हाडटा. पूण थंयसर ताचे थंय बावार्थ नातलो. अविश्वास ताचे थंय आसलो आनी तो विचारता शिसांक कित्याक सोडोवंक जावना म्हणून सवाल करता. आनी जेजू लागीं तो म्हणटा कितें, तुजे वरवीं कांयपणी साध्य जाल्यार आमचेर दया दवरन आमकां पाव म्हणटा. आनी थवळ जेजू ताका म्हणटा, साध्य जाल्यार सतमंतल्याक सर्व संगती साध्य म्हणटा. आनी थवळ तो पश्चाताप बघून थंय म्हणटा, दुख्खां गळोवन व्हडल्या तळ्यान म्हणटा, सतमंतान धनिया, म्हजो अविश्वास पयस करूंक तूंच म्हाका आदार दी. आनी मुखार पळयता हांव तो मोनो देंवसार सोडयता जेजू क्रिस्त. पूण आज आमकां कितें शिकूंक मेळटा हांगासर. पळया, आमी जायते फावटी जेजू लागीं येता. साध्य जाल्यार अविश्वासांत रावन आमी येता. साध्य जाल्यार पूण जेजू क्रिस्त आमकां जागयता. तो आयिल्लो संपूर्ण जाणवाय लागीं. कित्याक जेजू जाणवाय जावन आसा. जेजू थंय भावार्थ हांवें दवरिचें जाल्यार खंडीत हांवें ताका पातयेचें. जेजू क्रिस्त कोण म्हणून म्हाका गोत आसाचें, कळीत आसाचें. तवळ मात्र म्हाका ताचे थंय भावार्थ दवरूंक जाता. आनी केदाळ आमी जेजू क्रिस्ताक जाणा जाता ताच्या उतरांनी. हांगासर जेजू उलयता. जेजू कितें म्हणटा, साध्य जाल्यार सतमंतल्याक हर एक संगती सर्व साध्य म्हणून जेजू थंय सर्व संगती साध्य म्हणून जेजू ताका सांगता, ताची उतरां ताच्या कानान पडटात, ताच्या काळजांत गाजयता तो. आनी तवळ ताचे थंय पश्चाताप भोगता आनी तो व्हडल्या तळ्यान गळगळ्या रडून म्हणटा, म्हजो अविश्वास पयस करूंक म्हाका तूं कुमोग कर. पळया, आमचे भितर कितें आसा तर? अविश्वास आसा. अविश्वास आसतना देवाची जाणवाय आमचे भितर येना. देवाची जाणवाय कोण? पवित्र जावन आसा. केदाळा भावार्थ आमी दवरता तवळ मात्र आमचे भितर पवित्रोत्मो येवंक साध्य. भावार्था वरवीं मात्र भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्ता थंय दवरलेल्या भावार्था वरवीं मात्र तें सस्तीक जिवीत पवित्रोत्मो आमच्या भितर येवंक साध्य. आनी तो जावन आसा जाणवाय. आनी आमचो अविश्वास भायर वचचे जाल्यार पयलें हांवें जेजू क्रिस्ता विशांतली सुवार्ता आयकूंक आसा. जेजू क्रिस्त कोण? जेजू क्रिस्त कित्या पासून म्हज्या ह्या संवसारी आयलो? जेजू क्रिस्त नीज जावन उतार जाल्लें तें मांस कशें जालें? आमच्या गिन्यान्या वरवीं साध्य ना. पूण केदाळा हांव भावार्थ दवरतां. वय, जेजू क्रिस्त तो देवाचें उतार जावन आसलो. तो मांस जालो. तो देवच जावन आसा. तो देवाचो पूत जावन आसा. म्हजे खातीर ह्या संवसारी आयलो आनी म्हज्या सोडवणे पासून तो कुर्सार काडलो आनी तो मेलो आनी पुनर्जिवन जालो आनी बापाच्या उजव्या कुशीक तो बसला आनी तो जावन आसा म्हजी सर्गीची वाट म्हणून. हांव केदाळा जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरतां. तवळच भाव भयणीनो, तवळ मात्र म्हजे थंय भावार्थ उदेता आनी भावार्थ आमकां जेजू लागीं हाडटा आनी ती जाणवाय पवित्रोत्मो आमचे भितर येवन निवास करता. आनी ही जाणवाय कोणी मनशाक दिवंक जायना बगर जेजू क्रिस्ताक मात्र. जेजू क्रिस्ता थंय दवरल्या भावार्थांत हांव मात्र. आमेन.